येवपाचें कारण अशें की आमची ही प्रॉपर्टी आहा सर्वे नंबर 164 and 165 इन विलेज शेल्डें केपें तालुका. सो ही ऑलरेडी केस कोर्टाक आमची चालू आसली आनी ती आमगे फेवरान जाली आहा. कोर्ट नंबर केस नंबर आसा 44/2014 डेटेड 11/11/2020 डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर मारगांव गोवा. सो ही केस आमची फेवरान जाली आहा ऑलरेडी. सो आनीक जी पार्टी आहा ती ऑलरेडी अपिलाक गेली आहा पण अजुनूय कांय डिसिजन येयलें ना. सो गेल्या त्या एक 2-3 दिसां भितर बाय द नेम आगोस्तीन पेद्रू फर्नांडीस, वर्षू एल्लप्पा राठोड हो पोलीस कॉन्स्टेबल आहा बक्कल नंबर 90552 फातोर्डा पोलीस स्टेशनार. आनी तसोच एक मायग्रंट्स उत्तर प्रदेशाचो इल्लिगल सिमेंट बोल्डर आनी फरशी करता थंय जावन आहा आमगेलें सोनफातरिंगा. सो हेका घेवन हें तेणें येदें व्हडलें स्ट्रक्चर उबी केलां. सो आमी ताका येवन क्वेशन केलो, बाबा तुका हें कोणी सांगलां? सो तो म्हणपा लागलो ना, पूण म्हणपा लागलो एकल्या म्हणपा लागलो परमिशन घेतला केला. हांवें म्हणलें परमिशन घेवन करपाक तुवें आमकां इन्फॉर्म केलां म्हणलें. ना म्हणपा लागलो. सो हांवें म्हणलें ती म्हणलें ऑलरेडी कोर्टांत चलता, तुज्यान तशें कांय करपा जायना अशें म्हणटरें म्हणपा लागलो ना आपल्याक कांय खबर ना हें तें म्हणपा लागलो आनी आमकां एरोगंट आन्सर दिवपा लागलो. तो आपल्या मातशें पोलिसां हेजी धरून हें करता, लोकांक थ्रेटन करता. आनीक तशेंच ह्यो जी बाकीची दिसतात ह्यो सुद्दां इल्लिगल स्ट्रक्चर आसा हिंगा. आनी मायग्रंट्सां हें प्रोवोक करपाचें एक हें आहा, उदाहरण अशें आहा. सो आमची एकच ऑथॉरिटी कडेन डिमांड आहा की अशें इल्लिगल स्ट्रक्चर जातात ती मातशें तुमी तेंचेर लक्ष घालचें आनीक कितें तें एक तेजें सोल्युशन काडचें. आनी तशेंच ही इल्लिगल झाडां तेणें हें केलें आहा, ट्रेसपास केलें आहा JCB लावन, तुमी पळोवपाक शकतात. ओके. आनी विचारलें जाल्यार तो सांगता की वाऱ्यान पडलें आहा म्हणून. सो ट्रेसपास करून तेन्ना येदें व्हडलें स्ट्रक्चर रेडी केलें आहा. आनीक मे बी तेका कितें फर्दर कितें हें करपाचें आसतलें, बिजनस स्टार्ट करपाक कितें आसतलो. आनी तसोच जो चलयता एट प्रेजेंट चलयता सोनफातरिंगा हेंय तेगे विदावट परमिशन नासतना तो थंय हें करता. आमगे पंचायती ऑथॉरिटी परमिशन ना कांय ना. आनी जी केस चालू आहा ती आमी जिखलेली आसात. ते नंबर तुमकां ऑलरेडी हांवें हें केला, डिस्क्लोज केला. आनी जी नेक्स्ट केस आहा ती जावन आसा केस नंबर 39/2022. ही हायकोर्टान अजुनूय पेंडींग आहा. आनी वन ऑफ द को ओनर तो कांय डिसिजन मेळनासतना आपल्या हें सगळें एन्करेजमेंट चालू दवरलें आसा तेणें. सो आमचे कडेन प्रशासना कडेन इतकीच मागणी आहा की तुमी हेजें कितें एक्शन घेवचें बेगोनूय बेगीन. आनीक हे जे भायर मायग्रंट्स येवन अशें जे इल्लिगल स्ट्रक्चर विक्चर करतात तेंचेर तुमी कडक कारवाई करची. हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन पळय जें केलां हें करून अशें करून लोक भायले लोक येवन हें सगळें अशें करून आडायता मेळत तशें आनी आमकां बी वयल्यान त्रासां घालताय. आनी एकूच न्हू हांगा एक 4-5 आनी आहाय अशें करून इलिगल केल्ल्यो. ते आमी तेजेर पंचायती बी हें दिल्लेलें आसा, कंप्लेन दिल्लेलें आसा. आनीक वयर आनी कोर्टूय चलता. म्हणजे आसतना पंचायत अजुनूय एक्शन घेयना. आमी 2-3 दीस जाले दिल्यार अजुनूय कंप्लेन दिली जाल्यार तेंच्या खातीर. मग पंचायत एकले आनी हे पयलीं बी दिल्ली अजुनूय तेणी घेयली ना, एक्शन घेयली ना कोण कसली हेजेर पंचायतीन. पूण हे पंचायत कितें करता कित्याक कोणा दिवप ती आमी कंप्लेन? आतां हांगा कितें इल्लिगल बांदलां? इल्लिगल ही सगळी इल्लिगल आहाय, सगळी इल्लिगल आहाय सगळी. आनी थोड्या ही इल्लिगल आहा ती आमी कंप्लेन दिल्ली पूण एक्शन घेयली ना अजून कोणें. आतां जी जमीन आसा ही कोणाली? आमगे 3 पार्टी आहाय हितून, एक फिगरेत, एक देसाय आनी एक फेर्नांडीस. सो तेंची परमिशन नासतना केस कित्याक लागून जाल्ली तुमची? केस आमगे पयलीं आमी अशें हेका लागून जाल्ली, तो मेळत तशें विकता आनीक फेर्नांडीस थर्ड पार्टी मेळत तशें विकता म्हणून आमी ती केस घाल्ली. आनी ती प्रॉपर्टी डिवायड केली ना. आनी ती पयलींसान तशी आहा कॉमन प्रॉपर्टी, ती डिवायड करपा जाय म्हणून आमी केस घाल्ली. सो आतां तुमी कितें डिमांड आसा, कितें मागतात न्ही? आमी मागताय ते हें करचें म्हणून कितें एक्टिविटी चलता ते बंद करचे. हे सगळे एक्टिविटी चलता त्यो पंचायतीन बंद करची म्हणून.
इलिगल ॲक्टिव्हिटी इलिगल ॲक्टिव्हिटीज